बोकडी रस्त्यान चलून वयता आसतना पेपर हाता आसतना 2 गाडवां ती बोकडी पळयता आनी गांवां वचून गाडूस लोकांक सांगता की बोकडीन वागा खायला म्हण आनी लोक ते सोत मानता आनी कोणा सांगता चोयलां बोकडीन वागा खायलो अशें म्हणून पूण सोत हें आसलोलें जो पेपर बोकडीन खायला ते पेपराचेर वागागे फोटो आसलोलो तसो तेन खायलो आसता पूण लोक सोत मानता तीच पुरी आमकांय जायतीं जाणां नाका आसलोलें कितें सांगता आनी आमी तें सोत मानताय आमी पयलीं दोळ्यान चोवपा जाय कानान आयकोपा जाय आनी तेन्नाच तें आमी सोत मानपा जाय सारकें न्हू आमकांय बीन दुसऱ्यागे खबर करची न्हू पयलीं चिंतूं जाय